अवर चॅनल. सो लग्ना वचोन बी आयली आमी आनी मागीर म्हटलेलें रेस्ट घेतली म्हणून. बट हेणी खंय रेस्ट घेवपाक दिला. थंयच आमकां नाचता येवटेन तेवटेन आपूण न्हिदला हॉलान सुशेगाद आनी आमकां रेस्ट सुद्दां घेवपाक दिवना. आनी कपडे बी घेतलेले न्ही एक्स्ट्रा ते बी घालपाक मेळच ना तेका. न्हिदलो न्ही तो, सो तेका गरमी तितकी रियलायज जावना. आनी आतां आमी भायर सरल्या आनी एक प्रोग्राम आसा आमचो. ऑलरेडी डिसायड जाल्ले आमी वचपाचें म्हणून, कारण आमच्या मम्मीला थंय वयता आमी. थंय न्ही तेंचें गॅदरींग आसा, सो मनवितालो बी डान्स आसा, सो तो बी पळोवपाक वचपाचें आमी. आनी दिदी बी येता खंय, सो दिदीक बी कलेक्ट करतली आमी. म्हाका दिसता एक तर तो एक शाळे कडेन सो एक ग्रावंड आसा थंय आसतलो, ना जाल्यार श्रीराम टेम्पल आसा न्ही थंय आसतलो. विचारून हांवें खंय आसा तो, सो कॉल करून विचारपाक जाय खंय आसा तो, आनी दिदीक बी कलेक्ट करपाक जाय. सो आमी मेळटा तुमकां थंय डायरेक्ट थंयच वचपाची. 7 कितें चालू खंय ते, सो ऑलमोस्ट आतां 6:30 जाली. सो थंयच या म्हटलें करिशाक, घरांनी नाका. कृष्ण पळया खूश जालो सामको मावशेक बी पोवन. कितें चॉकलेट हाडल्या? काल बर्थडे आसलो तुका ना, मावशेक दिले ते तुका खंय? मावशी तुका ना चॉकी. मनीषालो बर्थडे आसलो काल. कोण येल्ले रे? कोण कोण बर्थडे? मनवी केक बी कापलो. आमी बी वचपाची आसली बट मागीर टायम जालो म्हणजे आसूं म्हटलें. मागीर करिशू लेट आयलो न्ही तेका लागून. आनी कितें केल्लें मम्मान स्पेशल? छोले आनी पुलाव. तेजे फेवरेट वेज. बरें वेजूच दिसा येयलो तेजे बर्थडे. आनी आतां मयंकाचो बर्थडे लागीं पावला, तेजो 9 मे. तेजो कितें येयला रे वार? कितें येयला रे? तेणें तेगे फेवरेट करपाक चिकन बी. आनी जिजू आयलो? तो कामा बिजी उरला आसतलो. कांय सुटी ना गो तेका जिजू? ना गो? सुटी नाही मी अशी आसपा जाय मग. सुट्टी आसा तेका आसत जाल्यार येता आसलो गो जिजू. फाल्यां बी काम आसलें. मागीर येवपा आनी वचपाक. परवा लग्न आयतारा. आयज म्हणटाली न्ही गो तुला? ना आयतारा लग्न. आयतारा ते गेले. तुका जाय रे चॉकी? तुका दिलो पळय तुका कळटा खावपाक? आतां भुरग्या म्हण पळय रोखडे कळटा. तेका दिलो म्हणून आनी हांव चिप्स बी खात तेन्ना येता धांवून. आनी बेश्टें हांव कितें दिता न्ही तेन्ना ते नाका बिस्कीट बी. आवडटा म्हण वगीर रावल्या. 15-16 किलोचो म्हाजो जीव आनी खाणार 30 किल्लाचे बॅग. शाळेक पावो म्हणसर हाटी कोणा पावता म्हणून पर्वते मातेला बाळदाला. पर्वते मातेला बाळदाला. नाव ठेविले गणपती. नाव ठेविले गणपती. धन्यवाद.
नेक्स्ट डे व्लॉग स्टार्ट करता आनी गॅदरींग बी सामकें बेस्ट जालें आनी आमी कितक्याक तरी 11 ते 12 भितर अशें कितें पावले आमी आनी मागीर व्लॉग बी कंटिन्यू करपाक पावली ना, जेवली आनी न्हिदली मागीर. सो म्हटलें नेक्स्ट डेज करुया म्हटलें आनी बेस्ट जालो सामको प्रोग्राम. मनून बी बरो डान्स केल्ले, 2 डान्स केल्ले तेणी, सो बेस्ट केला तेणी आनी ते करता डान्स. तेजे पयले हांवें खूब फावटी आनी ते शिकय बी कोण ना तेका, तेच युट्यूबार पळयता आनी करता आनी दुसऱ्याकूय बी शिकयता. सो कोरियोग्राफर जाले ते. सो बेस्ट केल्लो तेणी डान्स आनी मेन थींग म्हटल्यार हांव सामकें मेन इम्पॉर्टंट थींग म्हळ्यार सगळें लग्नाक गेल्लें न्ही हांव, पुरो जाल्लें आमकां. तरी पूण हांवें करिशाक म्हटलेलें की म्हाका प्रोग्राम पळोवपाक वचपाकूच जाय. आनी मेन प्रोग्राम पळोवपाक वचपाचें कारण म्हटल्यार म्हाजी मम्मी फर्स्ट टायम सोलो परफॉर्मन्स करपाची आसली. तिंचे फर्स्ट टायम म्हटल्यार सोलो परफॉर्मन्सा हरशीं ती फुगडी बी पार्टिसिपेट केल्या, बट सोलो परफॉर्मन्स म्हटल्यार तिंचे कितें जे गृहिणी आसता वाड्या पुरती जे गृहिणी आसता तिंचे खातीर एक फॅशन शो दवरलो आनी बेस्ट जाल्लो सामको फॅशन शो. आनी तिणी मागीर आपली कितें जी कला आसा न्ही ती परफॉर्म करपाची, फुगडी म्हणूंक शकता, उखाणे, मागीर सॉंग्स अशें. सो मम्मीन न्ही फुगडी म्हटलेली सोलो सामकी मायक बीक दवरून. सो म्हाका तें पळोवपाक जाय आसलें आनी इतको बेस्ट परफॉर्मन्स केलें तेणी. खरेंच आमी सामकी सरप्रायज जाली, पळयच उरली मम्मी आनी अशें करपाक शकता काय म्हणून. बेस्ट केल्लें सामकें आनी हांव सामकें इमोशनल जाल्लें पळोवन आनी इतकें प्रावड फिलींग जाल्लें आमकां सगळ्यांक. आनी ती रेडीच नासली एक्चुली. मागीर आमी कशी करून म्हाजे काकीन हांवें समजोवन कर तूं ट्राय, जातलें करून आनी तिणी फायनली बेस्ट परफॉर्मन्स दिलो सामको. आनी तिका बी मेकअप बी कांय करुनासलो, ती केन्ना लायच ना आयुश्यान. तिणी लिपस्टीक सुद्दां लावन हो आपणी. सो अशी सिंपल आसलो लूक तिजो, पूण सामको A1 बेस्ट सामको. आनी आमी पावली ना न्ही, आमकां लेट जाल्लो, आमी लग्नाक गेल्ली न्ही. सो आमी सुद्दां तिका हेल्प करपाक पावली ना. जी तिणी केलें न्ही स्वता केलें सगळें. की सामकें बरें दिसलें म्हाका पळोवन फर्स्ट टायम परफॉर्मन्स तिजो. हरशीं ती म्हाजे परफॉर्मन्स पळयताली एवरी टायम, म्हळ्यार हांव फुगडेक बी अशें कितें आसतालें न्ही डान्स बी. सो हे फावटी हांवें तिजो पळयलो, सो रिवर्स जालें. आनी आतां म्हाका कळटा की कितकी प्रावड फिलींग जाता जी आपली कोणू परफॉर्मन्स करता. म्हणून सुद्दां सामको बरो केल्लो डान्स, बेस्ट सामको. आनी मम्मीचो हांवें फर्स्ट टायम पळयल्लो न्ही, सो सगळी सामकी इमोशनल कशी जाली. आनी अशें बरो एक युनिकसो प्रोग्राम दवरलो तिणी. सो अशें खूब जाण अशी आसता गृहिणी जिंकां भितर टॅलंट आसता बट तांकां प्लॅटफॉर्म मेळना परफॉर्म करपाक. बट हांव थँक्यू म्हणटा तेंचे ग्रुपान, आमचे वाड्यावेलो ग्रूप आसलो तो, भाव बी आसा म्हाज्या ग्रुपान ते. सो बॉयज ग्रूप तो हनुमान स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब. सो तांकां हांव मना पासून थँक्यू म्हणटा की तिणी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली, प्लॅटफॉर्म दिली. जी गृहिणी आसता तांकां आपलो टॅलंट म्हूण आपली जी ब्युटी आसा, सिंप्लिसिटी, इनर ब्युटी, आउटर ब्युटी सगळी जी आसा ती परफॉर्म करपाक तांकां एक चान्स दिलो म्हणून. खरेंच बेस्ट जालो तो प्रोग्राम आनी आमी सामकी शॉक जाली पळोवन. आनी म्हाजो बाबा हरशीं आतां पयलू वयतालो तो खंय बट आतां तितको भायर सरना. बट मम्मी बी परफॉर्म करतली म्हणून मुद्दम गेल्ली आनी करीश बी आयलो न्ही, सो आमी सगळीं वांगडाच गेली मागीर. सो आनी म्हाका न्ही आमी न्ही थंय गेली, हांवें म्हटलेलें न्ही प्रोग्राम बेगीन स्टार्ट जातलो म्हणून, बट तो जावना. मागीर आमी घरा बी गेली आनी मागीर मम्मी वांगडा गजाल बी मारता म्हटल्यार म्हाका मागीर यादूच ना, मागीर हांवें व्लॉग कंटिन्यू करूच ना थंय. सो तेका अशें जालें. मागीर बाबा बी आमी वांगडाच गेली. आनी तुमकां हांव ते पयलां आसतलें तुमी आतां हे व्लॉगान हांव एड करतलें मम्मीचे क्लीप. सो अशें न्ही ऑपॉर्च्युनिटी आसपाक जाय गांवांनी बीन. अशें कितें प्रोग्राम बी स्टार्ट केले न्ही जाल्यार अशें खूब जाणांक अशें आपलो टॅलंट बी परफॉर्म करपाक, जे आपले इनर जी ब्युटी आसा, इनर जो टॅलंट आसा तो येता न्ही फुडल्यान येता अशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की. सो अशें म्हाका दिसता की सगळे गांवांनी अशी ऑपॉर्च्युनिटी आसपाक जाय, अशे प्रोग्राम अशें करपाक जाय म्हणून. आनी आमचे थंय न्ही तो खूब प्रोग्राम बी जाता, खूब मजा येता. सगळें कितें जालें कितें अशें फंक्शन्स हे ते खूब आसतात आमचे थंय. आनी ग्रूप आमचे खूब आसा ते सायडीन, हेजे लेडीज ग्रूप, मागीर महिला मंडळ ग्रूप, सो खूब आसा. सो तेंचे कितें आसता चालू अशें. आनी हेंचे बी बरें आसता, जे हनुमान स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आसा न्ही तेंचो, म्हटल्यार सगळे वाड्यावयले जे बॉयज आसा ते सगळे तेंचो ग्रूप आसा. आनी तेंचे कितें आसता, फर्स्ट मेकूच आसता तेंचो वर्धापन दीस आसता तो. मॉर्निंग ते अशे गेम्स दवरता, सकाळ फुडें वचोन ग्रावंडार खेळपाचें आनी प्रायजां बी आसता, बरी प्रायज आसता. आनी मागीर सांजचें मागीर प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसता, तेंचे प्रोग्राम आसता. आनी मागीर फंक्शन्स आसता, गॅदरींग टायप आसता. सो वाड्यावयले भुरग्यांनी मागीर परफॉर्म करपाचें गॅदरींग. सो सगळ्याक आपलो टॅलंट दाखोवपाक हें मेळटा. इवन तेंचें कितें चवथीक बी अशें कॉम्पिटिशन आसता, माटोळी कॉम्पिटिशन बी तें, माटोळी मागीर मकर मेकींग कॉम्पिटिशन. सो बरें दिसलें म्हाका, सामकें रडपाक पावलें, इमोशनल जालें मम्मीक पळोवन. सो
अशें आसलें की बरी दिसता. सो हांव अशें मागता की अशें आसपाक जाय गांवांनी तरी. सो आतां हांव चड उलयना, ब्लॉग खूब व्हडलो जातलो. इतकेंच हांव म्हटलें तुमकां म्हटलें सांगोय म्हटलें म्हाज्या मम्मीचो परफॉर्मन्स. आनी तुमी बी म्हाका कमेंट करून सांगा की मम्मीचो परफॉर्मन्स कसो आसलो तो. फर्स्ट टायम केला तेणी सोलो परफॉर्मन्स. फुगडी बी आसतालीच आनी हांव बी पयलीं पार्टिसिपेट जातालें फुगडी बी तेंच्या हितून ग्रुपांनी. बट आतां ना सद्या. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.